मोगाच्या भावा भयणीनो तुमकां सर्वांक हांव देवाचे आशिर्वाद मागताय. पळय सभा सांप्राय साविराची परब आचरण करन आसा गोंया शहरांत तशेंच चंदावरांत. आज आमी सांताक व्हरतो मान आनी गौरव दिवन आसा. 15 शतमानांत स्पेन म्हळ्या गांवांत एका ग्रेट कुटुंबांत तो जल्मालो. आपल्या जिवितांत बरें करून शिकून येवन व्हडलो हुद्दो जोडूंक जाय आनी नांव जोडूंक जाय म्हणली ताका आशा आसली. पॅरिसांत तो वेता आनी थंय तो बरें करून शिकता. ताणें शिकयल्ल्या विश्वविद्यालयांत ताका लेक्चर जावन ताका हुद्दो मेळटा आनी अशें हें वर्तें काम तो करीत आसतना सांत इग्नेशियस ताका भेटता आनी ताका सांगता, फ्रांसीस, सगळो संवसार तुवें जिखून तुजो आत्मा उगडल्यार तुका कितें फायदो. हें उतर ताच्या जिवितांत व्हडलें परिवर्तन हाडटा. संवसारांत मान हुद्दो जोडूंक आशें नासतना देवाच्या कुशीन आपलें जिवीत तो परतिता. देवा मुखार व्हरतो जावंक तो अपेक्षिता आनी अशें एक याजक जाता आनी याजक जावन येन देवाचें उतर परगडची उर्बा ताच्या जिवितांत तो वर्त्या मापान दाखयता. आमच्या भारताक तो येता. गोंया शारांत येवन येन कसली भास कळनातल्यार थंय भास शिकून हे लोकां मदें बरसून तांकां मागणें तांकां शिकोवन क्रिस्ताची वळख तो तांकां दिवन तांकां पौसभेन तो भितर हाडटा. कारावळी प्रदेशांनी तो वेता, केरळाक तो वेता, श्रीलंका तो वेता, जपानांत तो वेता आनी तांच्या लोकांक क्रिस्ताची वळख दिता. चिना गांवांत वेची आशा ताका आसतली आनी त्या चिना गांवां वचूंक प्रयाण करतना कठीण तापान तो पडटा आनी देवादीन जाता. ताची कूड कुसनासतना आसा. गोंया शहरांत ती हाड दवरला आनी आमी जायते फावटी ताच्या कुडीचें दर्शन आमी घेतलें आसा. तर आज ह्या महान संताची परब आचरण करतना एक वर्तें लिसांव आमी ताचे तावन शिकूंक जाय. ताची उर्बा क्रिस्ताची सुवार्ता परगट करची. वय केदी वर्ती उर्बा ताका आसतली क्रिस्ताची वळख हेरांक दिवची. सुवार्ता परगट करून क्रिस्ताच्या उजवाड हेराच्या जिवितांत घालचो. सांप्राय सावेरान आमच्या भारताक येवन आमच्या पुर्वजांक क्रिस्ताचो उजवाड दिलो देखून आज आमकां क्रिस्ती भावार्थ फावो जाला. ते देखून आमकां मेळलो क्रिस्ती भावार्थ. आज आमी धांपून दवरी नासतना लिपोवन दवरी नासतना सांप्राय सावेरा बरी आमी तो उक्त्यान परगट केल्यार हेरांक तो दिल्यार आमी जायत्या जाणांक क्रिस्ताची वळख दिवन येन पौसभेन तांकां भितर हाडूंक जाता. आयच्या पयल्या वाचपांत आमी आयकलें जेरेमिया प्रवादी देवाचें उतर स्विकार करता, प्रवादी जाता आनी देवाचें उतर इस्रायल लोकां तो परगट करून देवाची वळख आनी देवाची खुशी तांकां कळीत करता. हाच्या दुसऱ्या वाचपांत सांबाळलो आमकां सांगून आसा, सुवार्ता परगट करिना जाल्यार हांव निर्भागी. वय आमकां सुवार्ता फावो जाला. ती सुवार्ता आमी परगट केल्यार मात्र आमचें क्रिस्ती जिवीत सार्थक जाता, सुफळ जाता. आनी हाच्या बांजलांत आमी पळयलें 11 जाणां अपोस्तल वेतात आनी जेजूच्या आदेशा प्रमाणे सुवार्ता परगट करून क्रिस्ताची वळख हेरां परगट करून पौसभा ते बांदून हाडतात. तर आज आमी सांप्राय सावेराची परब आचरण करतना आमकांय क्रिस्ती भावार्थ मेळ्ळा, आमकां सुवार्ता आमकां मेळ्ळा. तर आमी ती सांप्राय सावेरा बरी उर्बेन हेरां परगट केल्यार आमी जायते जाणांक क्रिस्ताची वळख दिवंक जाता. वय आमकां कितलो सवलतो आसात, कितली साधनां आसात, अवकाश आसात सुवार्ता परगट करची. ते देखून वायट खबर आमी परगट करची नाका. सुवार्ता बरी खबर आमी हेरां परगट केल्यार व्यक्ती बरे जातात आनी सुवार्ता आयकून घेवन क्रिस्ताची वळख जोडून घेवन जायते जण क्रिस्तांव वळखूंक शकतात आनी पौसभेन भितर येवंक शकतात. तर अशें करूंक सांप्राय सावेराचें जिवीत आमकां प्रेरण जावं दी. तुमकां सर्वांक सांप्राय सावेराची बरी परब हांव मागतां.